On behalf of Learn Konkani, we bring you a small Konkani language story. चरडवानो लर्न कोंकणी तर्फेन आजी तुमका कोंकणी भाषेंतू एक सान काणी आम्ही हाडल्या. काणीचे नाव द कॉक अँड द फॉक्स, कोंबो आणि कोल्लो. आम्ही काणी सुरू करूया. कोंबो आणि कोल्लो. एक सान गावांतू एक शेतकरी आशिलो. In a small village there was a farmer शेतकरी. तागेलेगी एक कोंबो आशिलो. He had a cock. तागेलेगी एक कोंबो आशिलो. Farmer used to keep all his hen in a hen house. तो तागेल्या ಒಟ್ಟು ಕೊಂಬ್ಯಾಂಕ एक ಕೊಂಬೆಲ್ घरांतू दवरत आशिलो. I repeat, एक सान गावांतू एक शेतकारी आशिलो, फार्मर. तागेलेगी एक कोंबो आशिलो. तो शेतकारी तागेल ಕೊಂಬ್ಯಾಂಕ एक ಕೊಂಬೆಲೆ घरांतू दवरत आशिलो. त्या गावा लागीं रानांतू एक कोल्लो आशिलो. त्या गावा लागीं रानांतू एक कोल्लो उरता आशिलो. आणि तो कोल्लो मस्त वायट आशिलो. There was a fox in nearby forest who was evil. गावा लागीं रानांतू एक कोल्लो उरता आशिलो. कोल्लो मस्त वायट आशिलो. He wanted to catch and eat the hen. त्या कोल्ल्याक एक दिवसू ಕೊಂಬ್ಯಾಂಕ धरनू खावन सोडचे विचार आयलो. त्या कोल्ल्याक एक दिवसू ಕೊಂಬ್ಯಾಂಕ धरनू खावन सोडचे विचार आयलो. अशी विचार कोरनू तो कोल्लो ಕೊಂಬೆल्या घरा लागीं येवन पावलो. He got close to the hen house. I repeat, कोल्ल्याक एक दिवसू ಕೊಂಬ್ಯಾಂಕ धरनू खावचे विचार आयलो. अशी विचार कोरनू कोल्लो ಕೊಂಬೆल्या घरा लागीं येवन पावलो. शेतकारी हुशार आशिलो. ताका हे कोल्ल्याले वायट विचारा बद्दल गोत्त आशिलें. Farmer knew about the evil fox. शेतकारी हुशार आशिलो. Farmer was clever. ताका हे कोल्ल्याले वायट विचारा बद्दल गोत्त आशिलें. ताणें ಕೊಂಬೆल घरा लागीं एक जाळी ट्रॅप घालून दवरिलें. शेतकारीन ಕೊಂಬೆल घरा लागीं एक जाळी ट्रॅप घालून दवरिलें. तो कोल्लो ಕೊಂಬೆल घरा लागीं येवन जाळेंतू शिरकून पडलो. The fox was caught in the trap. कोल्लो ಕೊಂಬೆल घरा लागीं येवन जाळेंतू शिरकून पडलो. ताणें चुकोवन घेवच्याक मस्त यत्न केलें. ताणें चुकोवन घेवच्याक मस्त यत्न केलें जाल्यारय तागेलेगी जालें ना. He tried but couldn't escape.
कोंबो कोंबेल घरच्यानं सकाळी उठायलो. कोंबो सकाळी उठायलो. ताका कळलें कोल्लेल बदल. ताका कोल्लेल बदल कळलें. कोल्ल्याक आतां कांय करचें जायना म्हणून ताका कळलें. The cock knew the fox couldn't get at him. कोल्ल्याक कांय करचें जायना म्हणून ताका कळलें. तशीच तो दुश्मनाक लागींच्यान पळोवया म्हणून कोल्ल्या लागीं गेलो. He wanted to take a good look at the enemy. कोंबो दुश्मना लागीं पळोवया म्हणून कोल्ल्या लागीं गेलो. हें पळोवन कोल्ल्याक चुकोवन घेवची एक वाट दिसली. हें पळोवन कोल्ल्याक चुकोवन घेवची एक वाट दिसली. The fox saw a chance to escape. कोल्लो कोंब्याक म्हणता, कोल्लो कोंब्याक म्हणता, तूं म्हगेलो बरो दोस्त न्हय वे? यू माय गुड फ्रेंड. म्हगेलो बरो दोस्त न्हय वे? म्हगेले एक संबंधिकाक आराम ना. संबंधिक is relative. One of my relative is sick. म्हगेल्या एक संबंधिकाक आराम ना. हांव ताका पळोवच्याक वता आशिल्लो. I was just on my way to see a sick relative. हांव ताका पळोवच्याक वता आशिल्लो. तेन्ना ही जाळी म्हगेल्या पांयाक लागली आनी हांव हातूंत फसलो. I stumbled into the string and got all tangled up. तेन्ना ही जाळी म्हगेल्या पांयाक लागली आनी हांव हातूंत फसलो. ही खबर कोणाक सांगनाका. ही खबर कोणाक सांगनाका. Don't tell this to anyone. म्हाका दुसऱ्या लोकांक त्रास दिवच्याक मना वचना. I dislike causing sorrow to other people. म्हाका दुसऱ्या लोकांक people दुसऱ्या लोकांक त्रास दिवच्याक मना वचना. म्हाका हें जाळे तुकडे करच्याक जाता. I know how to gnaw this string into pieces. But म्हाका बेगीन सोडयत वे? Could you please let me out? म्हाका बेगीन सोडयत वे? Could you please let me out? कोंब्याक कोल्ल्याली हिकमती विचारू कळ्ळें. The cock was not to be easily fooled. He came to know this wicked idea from the fox. कोंब्याक कोल्ल्यालो हिकमती clever, intelligent idea. कोंब्याक कोल्ल्याल हिकमती विचारू कळ्ळें. कोंब्यान ಒಟ್ಟು ಲೋಕಾಂಕ ಜಗೈಲೆ. ಕೊಂಬೆನ ಒಟ್ಟು ಲೋಕಾಂಕ जगयलें. कोंबो कशी लोकांक जगयत म्हूण तुमी गोतसवे? कोंबो कशी लोकांक जगयत म्हूण तुमी गोतसवे? आयकवा. कोंबो सकाळी उठून लोकांक जगयता तागेले आवाजान. कोंब्याले आवाज आयकून ಒಟ್ಟು लोक धांवन आयले. कोंब्याले आवाज आयकून ಒಟ್ಟು लोक धांवन आयले. फार्मर केम रनिंग आउट. शेतकारी भायर धांवन आयलो आनी ताणें कोंब्याक पळयलें आनी कोल्ल्याक मारून धांवडायलें. शेतकारीन कोल्ल्याक मारून धांवडायलें. तो कोल्लो
आनी केन्नाची कोंबेल घरा लागीं दिसिल ना. तो कोल्लो आनी केन्नाची कोंबेल घरा लागीं दिसिल ना. हे काणीन कसो कळटा? द विकेड डिजर्व नो एड. वायट लोकांक केन्ना आमी मदत सहकार करच्या ना. वायट लोकांक आमी केन्ना मदत सहकार करच्या ना. ही काणी आमी लर्न कोंकणी तर्फेन तुमकां हाडली. द कॉक अँड द फॉक्स, कोंबो आनी कोल्लो. आमी आनी काणी घेवन येताची. आमगेल चॅनल तुमी लायक करा आनी सबस्क्रायब करा. काणी आयकल लोकांक लर्न कोंकणी तर्फेन नमस्कार.